देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक नव्यान जल्माले करीत सर्गारासांत तुका रिगोवंक साध्य ना. निकोदेमाक बोधकाक जेजू क्रिस्त सांगता. जेजू क्रिस्ताक तो सोदून आयलो पूण जेजू क्रिस्त म्हणटा तुवें नव्यान जल्मा जाय. तूं बोधक जाल्यार पावना, तुवें खंयच्याय संगतींनी मेतेर जाल्यार पावना, बगर तुवें नव्यान जल्मा जाय. आज आमकांय जेजू क्रिस्त म्हणटा उदकांत आनी पवित्रत्म्यान जल्माले करीत तुका सर्गाराजाक रिगोवंक जायना. तुका खंयच्याय मागण्याक वचूंक जायना, मागणें करूंक जायना म्हणून ना, बगर तुका सर्गाराजाक बी रिगोवंक जायना म्हणून थंयसर आमकां सांगता. कित्याक कुडींतावन जल्माले कुडीच्या सैमाचे रक्ता मांसाचें जावन आसा. पूण आत्म्याच्या सैमान जल्माले मात्र आत्म्याच्या स्वरुपाचें जावन आसा म्हणून आमकां जागोवणी दिता. तर आमी जल्मा जाय खंय? आत्म्यांत आमी जल्माचे. कशें? उदकांत आनी पवित्रत्म्यान जल्मचें. उदकांत बुडचें वा उदक घालचें गी न्हय. हांगासर तर्जुमो केलो. पवित्र पुस्तक थंयसर तर्जुमो केल्लो सान जेरोम म्हणटा उदक म्हळ्यार देवाचें उतार जावन आसा म्हणून तो सांगता. देवाचें उतार जावन आसा. जेजू क्रिस्तांतावन जल्मल्या करीत म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताची खरी वळोवक आमकां मेळ्ळ्या करीत. जेजू क्रिस्त कोण? जेजू क्रिस्त कित्या पासत जल्मलो, कित्या पासत जियेलो आनी कित्या पासत मरण ताणें सोंसलें, कित्या पासत तो पुनर्जीवन जालो हें म्हाका समजनासतना खंडीत म्हाका सस्नीक जिवीत मेळना. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत अद्भुतां करूंक मात्र येवना. अद्भुतां करून ताणें दाखयलें. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत आनी देवान थंयसर नियम दवरले पातकाचो सांबाळ मरण आनी तें मरण कोणायक काडूंक जायना कित्याक देवाच्या वयर कोणी ना. पूण देखून जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो आनी जेजू क्रिस्त हांगासर येवन त्या पातकाचो सांबाळ म्हज्या बदलाक ताणें स्विकार केलो आनी तें मरण ताणें रद्द केलें, नास केलें त्या क्रुसाच्या जैता वरवीं आनी तें मरण नास केल्ले वरवीं थंयसर आमकां कळीत जाता पुनर्जीवन जावन जेजू दाखयता हांवच देव म्हणून. जेजूच देव जावन आसा म्हणून दाखयता. जेजून तें खाण उडयलें भाव भयणीनो हें म्हाका समजाचें आनी तवळ हांव पातयेणी दवरतना म्हज्या बदलाक जेजू क्रिस्त थंयसर हरियेक सोंसून ताणें समाधी जावन पुनर्जीवन जावन बापाच्या उजव्या कुशीक म्हज्या बदलाक बसला म्हणून केदाळ म्हाका समजता आनी हांव पातयेणी दवरतां. तेंच जावन आसा उदकान जल्मूनचें. जेजू क्रिस्तांतावन जल्मूनचें. नवें जिवीत म्हज्या भितर आत्म्यांत मेळटा आनी आत्मो म्हज्या भितर येता आनी तवळ मात्र म्हाका सस्नीक जिविता भितर वसूंक जाता. जेजू क्रिस्ताक जाणा जावचेंच सस्नीक जिवीत जावन आसा. जेजू क्रिस्ताक जाणा जाल्यार मात्र तें सस्नीक जिवीत अनुभव करूंक जाता. आज भाव भयणीनो जेजूक सोदून आमी थंय हांगा वेता पूण जेजू खंय मेळटा गी? खंय मेळना. बगर तुज्या हातांत आसच्या त्या पवित्र पुस्तकांत सोद. देवाचें उतार, दैवीक उतार वाच आनी तें तुका समजा सारकें. त्या उतरांनी तूं संवसार सोदिनाका. त्या उतरांनी खंयचीय आशिर्वादां सोदिनाका. बगर जेजूक सोद. आज आमकां मागूंक ही एक प्रेरण आज पयल्या वाचपांत देव दिता. आज आमी मागता संवसाराचें मागता पूण थंयसर आदल्या धर्मसभेन मागलें देवाचें उतार धैर्यान परगट करूंक आमकां बळ दी म्हणून. आज आमकां असली मागणी म्हणाजे जाल्यार असली मागणी पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान आमकां येजे जाल्यार खंडीत पवित्रत्म आमकां जाय. पवित्रत्म आमकां मागोवंक शिकयता. पवित्रत्म आमकां सस्नीक जिविता कुशीक व्हरून पावयता. संवसारा कुशीक व्हरून पावयना. आज जायतीं बोधनां आमकां व्हरून पावयतात संवसाराक. तुका सगळें बरें जाता ह्या संवसारांत आमची जिणी नश्वर भाव भयणीनो. संवसारांत जर तर तूं नव्यान जल्मा नाय जाल्यार हांगासरच जर तर तूं जेजू क्रिस्ताक मानून घेना जाल्यार तुका सस्नीक जिवीत ना. आमेन.